बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 14 तारीख. संध्याकाळचो 19वा हप्तो दीस बुधवार. आम्ही सा मॅक्सिमिलियन कॉल्बे एक रक्तसाक्षी हाचे स्मरण आम्ही करता. मॅक्सिमिलियन कॉल्बे तुमका कळीत असा कैद्या सेवेचो पात्रोन, प्रिझन मिनिस्ट्री इंडिया हाचो पात्रोन. पवित्र सभेचे एक मिसाव आसा, बंदेंत आसल्ल्यांक वचोन भेटचे. आणि ही करणी वा हे मिसाव खंय सुरू जाता, जेजू तावनूंचो. जेजू म्हणटा, हांव बंदेंत आसलो आणि तुम्ही म्हाका पळोवंक आयल्यात. आणि इगर्ज माता हे मिसाव करता. आणि मंगळुरांत हे मिसाव कर्मेलितांच्या मुखेलपणाखाल चलता. सुमार 25 वर्सां ह्या मिसावाक चलतात. कालच्या दिसा हो जुबलेवाचो संभ्रम आसलो. जैलाक हप्त्यान एक पोटी भेट करचे. तांच्या लोकांक कितें गरज आसा, जावं पुरो कावन्सिलींग, जावं पुरो कानुनाची माहिती वा आधार ते दिवचो. आणि जे कोण निरापराधी आसा तांकां सोडोवचे प्रयत्न करचे. आणि उपरांत तांच्या कुटुंबाक भेट दिवन तांच्या भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचे आणि कितें गरजेचें आसा तांकां आधार दिवचो. असले एक अप्रुबायचे मिसाव चड आवाज नासतना चलते आसा. आणि ह्या मिसावाचो पात्रोन आसा सा मॅक्सिमिलियन कॉल्बे. तर आता आयचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगू लागलो, तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आणि ताची सूख तुजे आणि ताचे मोदें गुटान ताका दाखोवन दी. तो तुका ऐकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगाता आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आणि तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आणि तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभवार्थ्य बरी वा सुंकागारा बरी म्हूण लेखून ताका सोड. देखून सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गीं बांदून आसतलें. आणि जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गीं सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एका मोनाचे जावन खंयचीय एक वस्तू मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मोदगात. देवाचें उतर हें, वाकन्नी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कितें बरें या वायट, सारकें या सूख, उपकाराक पडचें या नश्टाचें म्हणून जल्मल्ल्या तक्षण भुरग्याक कळीत आसना. हांव चिंतेन आमकां कोणाय की सारकें सूख आमी जल्मल्या तक्षण या ल्हान आसतना बाळशी आसतना आमकां कळीत आसलें म्हणून. आमची आवय बापूय, वडिलां, शिक्षकां, सांगाती सांगातिन्यो, समाज इत्यादी शिकयता. सूख करतना ती दुयता. आणि हाचो परिणाम जावन सवकास आमी सारकें बरें उपकाराक पडचें करूंक शकता, शिकता. भाऊ आनी भयणीनो, एक आमच्या मनशांत एक सामान्य संगत म्हळ्यार आमी सगळां ती दुवोवंक अशें येता. एवरी वन ऑफ अस लायक टू करेक्ट others.
आमचे सुखी तिदूंकू अशें उंचाकी चड हेरांच्यो सुखी तिदूंक आमी अशें हें एक सार्वत्रिक सत होऊन येत. तुम्ही एक गणित ऐकला जावंक पुरो. हे गणित या एक खाणी त्या उन्हें ऐकल्लें. एक पिंतुरां सोडयणार पेंटर तो पिंतूर सोडोवंक शिकतलो आनी ताका बरो पिंतूर सोडयणार जावंक म्हण आसलें. देखून एक दीस तो बरो एक पिंतूर सोडयता आनी 4-4 जाणांनी मेळच्या जाग्यार ते हाडून दवरता आनी सकयल तो बरयता, सुखी असल्यार दया करून दाखोवन दिया. तो सकाळी हाडून त्या जाग्यार ते पिंतूर दवरता आनी वेता. तो सांजेर येवन पळयतना ताका अजाप, सगळ्या पिंतुराचेर करेक्शनाच्या वयर करेक्शनां जाल्लीं. सगळ्यांनी करेक्शनां घाल्लीं. ही चूक ती चूक म्हणून सगळ्यांनी दाखयल्ली. ते पळोवन ताका इतलें बेजार जालें, तो निराश जालो. तेन्ना ताच्या मिस्त्रीक खबर मेळ्ळी आनी मिस्त्रीन ताका आपयलें आनी विचारलें कितें जालें म्हणून. घडिल्ली संगत तो म्हणालो. तितल्यान ताका मिस्त्री म्हणालो, परत एक पिंतूर सोडय. ताणें सोडयलें पिंतूर आनी म्हणालो, मिस्त्री कशें पयलें दवरलें त्याच जाग्यार व्हरून दवर हें पिंतूर, पूण सकयल अशें बरोवन घाल. सुखी असल्यार तिदविया म्हणून थंयच रंग कलर दवरलो. सकाळी दवरलो, सांजेर हो पळोवंक गेलो. एकल्यान करेक्शन करूंक नातलें. म्हणजे सुखी दाखोवंक भारी खुशी, भारी उर्बा सगळा मुखार, पूण तें तिदवंक तें सारकें करूंक जायत्यांक जायना. भाऊन आनी भयणीनो, आमकां तिदविलां आनी आमी तिदविता. आमी हर एकली तिदविता, पूण तिदवंक कारणां आसात. दुसरी कारणां आसात. सगळ्या एकाच कारणाक लागून तिदविनात. पयलें कारण म्हजें नांव पाड जावंक नजो देखून हांवें तिदवुचें. म्हजें नांव पाड जावंक नजो. तो म्हज्या कुटुंबाचो सांदो, तो म्हजो भाऊ, म्हजी भयण, म्हजें भुरगें, म्हजी स्टुडंटां, तांकां बरे मार्क्स येवचे, तांकां कोणें शिकयल्लें ती कोणाचें भुरगें म्हणून निमाणें म्हज्या गळ्याक येवंक नजो देखून म्हजें नांव पाड जावंक नजो देखून हांवें तिदवुचें. पयलें. दुसऱ्यान तिदवुचें, हांव व्हड, म्हाका ताच्याकी चड कळीत आसा, तुज्याकी चड हांव बरो म्हणून दाखोवच्याक आनी एकल्याक सकला घालच्याक तिदवुचें. म्हजें व्हडपण दाखोवचें. त्या तिदवणेचो मुखेल शेवट म्हजें व्हडपण परगटचें. जायते फावटी ही पयलीं 2 कारणां. एकच म्हजें नांव पाड जावंक नजो, दुसरें हांव व्हड म्हूण दाखयचें आनी एकल्याक सकला घालचीं कारणां लागून आमी तिदवुचें आसता. पूण तिसरें कारण पेल्याचें बरेपण आशेवन तिदवुचें. पेल्याचें बरेपण आशेवन तिदवुचें. हें सदांच जण करूंक विसरतात, पूण थोडीं जण हें करतात. वडिलां, शिक्षकांनी जाकी शिक्षक म्हणलो एक हुद्दो, ते एक आपणाचें कर्तव्य म्हणून घेवन, आपणाची जबाबदारी म्हणून घेतात, ती असली तिदवण करतात. भुरग्याचें बरेपण पळोवन म्हाका कांय परवा ना, म्हाका ताणें लायक करना जाल्यार व्हड न्ही, हांव तिदवितां कित्याक त्या भुरग्याक बरें जायचें. अशें करतना त्या घडये त्या व्यक्तीक दुख्खात मस्त बेजार जायत. पूण ती व्यक्ती निमाणे पर्यंत जें कोणें तिदविलां त्या व्यक्तीक विसरना. त्या व्यक्तीन म्हाका तिदविल्ल्यान, करेक्ट केल्ल्यान, समजयल्ल्यान हांव म्हज्या जिवितांत बदललो. कितलेशीं घडितां अशें बदलल्ल्यांची घडितां चरित्रेंत आसात. भाऊन आनी भयणीनो, तिदविताना आमी थोड्यो संगती मतींत दवरच्यो, त्यो विसरूंकच नजो. ते मतींत दवरच्यो जाल्यार थोडी नियमां. पयल्यान, रागार आसतना बिलकुल तिदविनाका. रागार आसतना बिलकुल तिदविनाका. म्हणजे तूं इमोशनल जालाय,
भोगणा तुझे उसांबळ जाल्यान तेन्ना तितू वसंत जावं तुज्या भुरग्याक जावं तुज्या भावाक भयणीक जावं तुज्या जिने संगातीनेक जावं तुज्या इश्टाक तुका नश्ट जाला ताच्या करणे वरवीं ताच्या उतरा वरवीं तुका बेजार जाला पूण तेन्ना तिदवी नाका कित्याक तेन्ना तुका सांगूंक नाकासलें तूं सांगतलोय आनी बरें करच्या दिसाड वायट करतलोय देखून पयल्यान रागार आसतना तिदवी नाका. दुसरें बहिरंग या सार्वत्रिक या पब्लिकांत हेरां मुखार तिदवी नाका. हेरां मुखार तिदवी नाका. वैयक्तीक जावन तिदवी. आजवांजेलांत जेजू म्हणटा एकलो वचून तिदवी. जर तुका आयकना तर एकल्या दोगांक घेवन वचून ताची सूख दाखोवन दी. तांकांय आयकना जाल्यार वडिलांक इगर्जमातीच्या वडिलांक खबर दी. देखून तिदविताना त्या व्यक्तीक मान आनी मर्याद फावो. ताका इन्सल्ट केलें तर जाल्यार बरें जावच्या केसड वायट जावची साध्यता आसा. देखून दुसऱ्यान पब्लिकांत तिदवी नाका. तिसरें तिदविताना बरें आसलें पयलें सांग. आमच्या हर एकल्या लागीं बरें आसा, हर एकल्या लागीं बरें आसा. ताणें सूख केल्लें ती थोड्या मनशाचें थंय बरें आसतलें. बरें आसलें पयलें सांग. उपरांत कितेंय तिदवण आसा जाल्यार तिदवण सांग. करेक्शन दी. केन्ना आमी बरें आसलें सांगता तेन्ना करेक्शन स्विकार करूंक मोत उक्ती जाता. पयलेंच जर आमी नेगेटिव्ह सांगता तेन्ना तिदवणी स्विकार करूंक आमची मोत उक्ती जायना. तेन्ना फातराचेर पडल्या उदका बरी जाता, पावसा बरी जाता, ते भितर वचना. देखून सांगतना पयलें बरें सांग. जावं ती जेवणांत कितें सडण जालां, तीख जालां, मीठ सड जालां, कितेंय जावं तें खंयचेंय करेक्शन पयलें बरें जालां. ताच्या उपरांत इल्लेशें तें सड केल्लें जाल्यार इल्लेशें हें बरें केलें जाल्यार आनीक बरें जाता. त्या रितीन वचून दी. सुत्यान पाताक खांटाळ पूण पातक्याक न्ही. जेजून सांगले ते उतरां. खंडीत जावन आमी हेरांच्यो सुखी तिदविताना त्या व्यक्तीक खिंडचें न्ही. त्या व्यक्तीच पाड म्हणून सांगचें न्ही. ताणें व्यक्तीन तें केल्लें एक काम सूख जावन आसूंक पुरो. सांगलें उतर सूख जावन आसूंक पुरो. वायट आसा जावंक पुरो. ते खाली त्या एका कारणा खातीर तो सगळो व्यक्ती पाड जायना. देखून व्यक्तीक बिलकुल खंटाळ नाका. ताका वायट म्हणून ओलाय नाका. ती केल्ली ताणें करणी सूख जावन आसूंक पुरो. पांचव्यान तिदवणेचें मुखेल कारण मोग जावन. तिदवणेचें मुखेल कारण मोग. दुसऱ्या खंयच्याच कारणां खातीर तिदवी नाका. मोगा वरवीं तूं त्या व्यक्तीचें बरेंपण आशयताय त्या खातीर मात्र तिदवूंक वच. आनी केन्ना ह्यो संगती तूं पाळटाय तुजी तिदवण स्विकार करचो मनीस खंडीत जावन तुका उपकारी जातलो. तुका दिन वचतलो. भाऊ आनी भयणीनो, निमाणें आमी हर एकल्यान उडास दवरूंक जाल्लें मुख्य सुचन, भोव प्रमुख सुचन. आमी चिंतलेंच या आमी करची रीतच सारकी या ती एकमात्र रीत जायजे म्हूण ना. बिलकुल ना. जायत्यो रिती आसात चिंच्यो. जायते संप्रदाय आसात. एका जाग्यार एक रीत जाल्यार आनी एका जाग्यार ताच्या उलटीच गजाल आसता. देखून हांवें चिंतलेंच म्हाका भोगलेंच तें सारकें जायचें म्हणलो वाद सारको न्ही. एक थोडे तेंप आदीं हांवें पळयल्लें एक पिक्चर. दोग ऑपोजीट रावल्यात आनी 100 नंबर बरयला. एक बरयला 100 या 9 100 म्हणून चिंतया बरयला. तें पळयतात. एका कुशीक आसचो म्हणटा ते नंबर 100. आनी एका कुशीक आसचो मनीस ताच्या उलटा आसचो मनीस म्हणटा ते नंबर 9. ताका 9 रितीन दिसता, हाका 100 आसले बरें दिसता. भाऊ आनी भयणीनो, एक रियालिटी ताका दुसरी मुखां म्हूण आसात. दुसरें समजोवची रीत आसा. देवाक सती आमी असोच म्हणून आमी पिक्चर करूंक जायना. देवाक अणभव केल्ले विविध संस्कृतींतले, विविध धर्मांतले, विविध काळां, विविध भाशेचे लोक आसात. आनी तांणी अणभव केल्ली रीत वेगवेगळी जावन आसा. एकच न्ही. तशें म्हणटना देवाचे करुण्योय विविध आसात. आनी त्या खातीर हांवें समजलीच रीत सारकी म्हणून लेद करचें, वाद करचें, हटार रावचें सारकें न्ही. थोडे फावटी संप्रदाय
असतात. म्हज्या संप्रदाया प्रकार हे सारखें ही सूख. थोडे फावटी वैज्ञानिक कारण असतात. वैज्ञानिक कारणाक लागून हे सारखें ही सूख. देखून सवाल हांवें चिंतूचें, म्हजे प्रकार ते सूख म्हणल्या खातीर गे ह्या संप्रदाया प्रकार वडिलां जावन ते देवून आयला, पूर्वज जावन तो संप्रदाय देवून आयला, त्या खातीर गे ह्या देवा प्रकार ती सूख. जर खाली म्हज्या प्रकार ती सूख जाल्यार ते म्हटलें कांय नाही. ताच्या प्रकार ते सारकें जावन सांगतलो. संप्रदाय प्रकार ते सूख जाल्यार ती कांय व्हडली सूख न्ही. कित्याक संप्रदाय दुसरे दुसरे आसतात. पूण जर ते देवा प्रकार सूख, ती सूख पूण ती द्वेजस, ती जबाबदारी आमकां आसाच. हर एका क्रिस्तावाक ही जबाबदारी आसा आनी प्रत्येक जावन वडिलांक. तर भावांनो आनी भयणींनो, आमची जबाबदारी आमी समजून घेवया. पेल्याक बरेपण हाडचें आसली तिदवण्याची उतरां दिवंक आमी शिकया. पेल्याचें बरेपण जावन तिदवण्याची वाट आनी शेवट हो उद्देश आमच्या जिवितांत जारी करूंक. तसो आमी आमकां दिवं. आमेन. भावांनो आनी भयणींनो, आयचें कीर्तन सर्वेस्पराक महिमा दिता आनी हर एकल्याक सर्वेस्पराची स्तुती गावंक आपोवणें दिता. अंतरळा वयर सर्वेस्पराची महिमा खंडी जावन आमी देवाक वाकणूंक फावो, ताका अर्गां दिवंक फावो, ताची स्तुती गावंक फावो. हें कीर्तन ह्याच चिंतनांनी बरोवन आमी करया. श्लोक. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा, वै सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जावं महिमा, आतां आनी सदां सर्वदा. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उदें दितावन अस्तमते पर्यंत सर्वेस्पराच्या नावाक स्तुती जावं. सर्व जनांगा मदें तोस महोन्नत. अंतराळा वयर गसता ताची महिमा. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? उसायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला, तरी सकला पळोवंक आपल्या उंच स्थानांतावन तो भगवता, वै सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भगवता. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, फाल्यां ऑगस्टाची 15 तारीख दोडो संभ्रम आसा. एक मोरयेच्या स्वर्गावरणाचे फेस्त वा दाबा जो आमी संभ्रमता, सोलेमनिटी ऑफ द एझम्पशन ऑफ ब्लेसड वर्जिन मेरी. आनी दुसऱ्यान आमी भारताचो स्वतंत्रोत्सव संभ्रमता. तो ब्रेस्तार अशें आसता, हर एका ब्रेस्तारा भशेनच हांगासर नव्यानाची मिसां आसतली. 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणी. त्या उपरांत सांजेर 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचे बलिदान आसा. 8:30 वरार बावटो उबोवचे एक कार्यक्रम आसा. MCC बँकाचो चेअरमॅन मानेस्त अनिल ह्या कार्याचो मुखेल अध्यक्ष जावन आसतलो. तुमकां समेस्तांक ह्या कार्याक आपोवणें दिता. सांगताच बायबल डायरी येवच्या वर्साची आमी तयार करते आसा आनी हाका हरशींचे बरीच आमी पेज स्पॉन्सर्स कलेक्ट करता. एका नांवा फाटल्यान 1000 रुपये आनी तुमकां कळीत आसा हे पयशे आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर वापरता. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तांच्या मोरणाच्या दिसा ही पेज स्पॉन्सर करी येता. ती नांवां आमी थंयसर छापता.
मात्र नाही तुमचे पसोतो आम्ही या ऑडिओरी मागता आमच्या दिसपडत्या मागण्या वेळार मागता जे कोण बायबल डायरी वापरतात ती मागतात आणि जे कितें तुम्ही पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आम्ही तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. 1 पेज स्पॉन्सर केल्यार 1 डायरी, 5 पेज स्पॉन्सर केल्यार 5, 10 पेज स्पॉन्सर केल्यार 10. तुम्ही वापरयेत, तुम्ही हेरांक गिफ्ट दिवी येता आणि ती तुमचे पसोतो वर्सभर उडास काडून मागतली. तर तुमचे डिटेल्स लायक खंयची डेट तुमकां स्पॉन्सर करूंक जाय, त्या दिसा कसलो संभ्रम आसा, कोणाची नांवां तुमकां जाय प्रिंट करूंक, मात्र न्ही तुमचो एड्रेस खंयचो म्हणून म्हाका व्हॉट्सअप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. आयचो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब दीप फर्नांडीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आणि आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर फ्रँक शर्मा कर्मिलेत, एनी डिसोजा कुवेट टाउन, लॅन्सी जुवानी मुंबई टाउन, लेनिशा फियोना पिरेरा गुरपूर टाउन. जल्मदीस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच क्रिस्ता आनी जॉयल मेनी लॉस वेगस US टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.